नमस्कार. आमचे सगळीकडे कॅम्पेन चालू असा आणि वेगवेगळे ग्रुप्स करून आम्ही खूप कडे भोंवता. आमचे जे सगळे आमचे रेव्होल्युशनरी असा आपले तरेन प्रयत्न करता, खंय खंय मेळटा कोणा कोणाक हें करता. आणि आयची दिसा गरमी कितें आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. आयज आमी कोलागांवान आसा आणि हो मुद्दम व्हिडिओ काडल्या की प्रत्येकाक कळपा जाय कशें सॅक्रिफायस आमचे भुरगे करता ते. आमचे बरोबर सादीक आसा आणि आमचे अल्फ्राज आसा आणि दोगांचोय रमदान म्हयनो चालू आसा. दोगांचो उपास आसलो भुरग्यांचे. हे सॅक्रिफायस गोंयाक लागून आणि प्रत्येकान हे सॅक्रिफायसाचो एक रिस्पेक्ट करपा जाय. प्रत्येकाक दिसपा जाय की फक्त पयशांनी इलेक्शन जिखपा शकना. हे सॅक्रिफायसूय खंय तरी जे एक इम्पॉर्टन्स प्ले करता, एक व्हडलो रोल प्ले करता. आणि हांव बाब सादीक आणि अल्फ्राज आमचो बरोबर आसा तांकां थँक्यू म्हणटा. आणि मुद्दम त्या खातीर व्हिडिओ काडला कित्याक आमकांच कितेंशें दिसतालें, कित्याक आमी एक संकश्टीचो उपास धरताले, जाम पडटा. पूण तेंचो असो उपास आसता कित्याक म्हाजे खूब जाण फ्रेंड आशिल्ले, तांकांय हांव विचारतालो तेन्ना एक वायटशें दिसतालें कित्याक आमी सगळे उदक पिता, हें पितात आनी वाटेर कितें मेळ्ळें तेन्ना कोण कोण कितें दिता पूण तांकां कांयच घेवपा मेळना. पूण तरी सुद्दां तेंची ती झील आसा ती तशीच उरलेली. तेच तरेन भोंवताले. आनी हो टायम म्हाका दिसता आतां 2 जावपा येयली, 2:15 जावपा येयली आनी 2:15 पर्यंत आमी हांगा हो गांव आतां कंप्लीट केल्लो आसा. आणि प्रत्येकाक सांगता की तुमी हे सॅक्रिफायस याद दवरात. कित्याक लागून की आमची गोंय आसा तें खंय तरी आयज हाती भायर वयता. प्रत्येक कडेन हे गोंयचे आमचे कितें चल्लां तें सगळ्यांक खबर आसा. आनी कोण कोण कितें करता, कोण कोण कशे त्रास करता, कोण कोण कितें करूंक सोदता आमकां, मागीर कशे तरेन आयज आमकां चिड्डुपाचो प्रयत्न करता ते प्रत्येकान विचार करपा जाय. आनी हेंचे सॅक्रिफायस वेस्ट जावपा दिवनाका. देव बरें करूं.